सगळीं आमी जेजूक नमस्कार करुया. तो आमचे सोशी सदांच आसा, कित्याक तो सगळे सुवातींचेर आसा. ताचे सवें आमी जियेतां, भोंवतां आनी आसां. जेजूक आमी आमचें सगळेंच काळीज ओपून दिलेलें आसा. तर ह्या वेळार ताका नमस्कार करतना साश्टांगी पडून भितरल्या भितर सगळें आमचें ताचें स्वाधीन करीत रावया. जेजू, तूंच जावन आसाय कुंवर सोडवणेचो. आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावनूय आमकां बरें करूंक खूब पाटी जायना. येवजिता बरें करपाक, पूण चड करून ताळणेन पडटा भितरल्यान सान ओ भायल्यांतल्यान, आनी बरें करचें आसतना आमी वायट करता. तेन्ना आमकां दूख भोगता. केन्नाय दूख भोगोना. हें सगळें तुजें स्वाधीनात आमी करता, कित्याक हो स्वभाव तुजो न्हय. आमकां तुजी सोडवण जाय, तातूंतली सुटका जाय, आनी सगळें देवासून आमचे उतरांनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान तें घडोवन येवच्याक ह्या वेळार आमचें सगळेंच काळीज, कूड, मन आनी आत्मो तुका आमी समर्पिता.
एफेसकारांक बरयल्ले चिटवेल्यान आमी आतां थोडो नियाळ करुया. तिसरो आवेसवर 14 ते 21 वोळ. आमचो सुर्गीचो बाप, स्वर्गा आनी पृथ्वीमेर आसलोल्या सगल्या तरेच्या गरजांनी घराण्याचो ओरोंब, तो ताचे मुखार साश्टांगी पडून अशें मागता. तुमचे भितरले भितर तुमी नवी मनशां जावन आयल्यांत. ह्या नव्या मनशाचो आकार बापाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडत वचूं आनी भावार्था वरवीं क्रिस्त तुमच्या काळजांनी ठिकाण करूं. तोच बाप आपूण भोव मोहिमेवंत देखून हें देणें तुमकां फावो करूं. हे परी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून देवाच्या समेस्त भक्तां बरोबर जेजूचो मोग कितलो रुंद, कितलो लांब, कितलो उंच आनी कितलो खोल तो समजूंक तुमी शिकतल्यात. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताचो मोग कधीच परिपूर्णतायेन वळखूंक नजो, तरी तो तुमी अणभवूंक पावतल्यात आनी असो हो मोग पूर्णतायेन अणभवून तुमी देवाचीच परिपूर्णताय भोगूंक पावतल्यात. आपले पोदवेन आमचे भितर जो आपलें काम करीत आसा आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता वो आमी कल्पूंक शकता ताचे परस ओगळें करूंक जाका पदवी शक्ती आसा ताका आमच्या बापाक महिमा आख्खे पवित्र सभे मध्ये जेजू क्रिस्ता सवें पिणके पिणकेंत सासणांक आमेन. इतल्या मागण्यांनी आमचें जिवीत सारून आमी आमकां बदलूंक जायना, पूण जितली आमी ताचे स्वाधीन आमचें सगळें कोत्ता तितली तो आमकां बदलून काडटा. तुमचे भितरले भितर तुमी नवी मनशां जावन आयल्यांत. वय ह्या नव्या मनशाचो आकार बापाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडत वचूं आनी भावार्था वरवीं क्रिस्ता तुमच्या काळजांनी ठिकाण करूं. वय जेजू, तूं आमच्या काळजांनी, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत ह्या तिनूय भागांनी तुजें ठिकाण करीत आसाय. ह्याच कारणाक लागून आमी तुका आमचो माज म्हणून दवरता.
प्रत्येक सुस्कारांत तूं आमचें सवें जियेताय, आमचें जिवीत घडून हाडटाय, आमचें जिवीत चलयताय. सगळ्या देण्यांनी तुवें आमकां नेटयल्याय, ती देणी अदीक फुलोवन हाडटाय. वय जेजू, हे पोरी आमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून जशे भाशेन सगळ्या संत भक्तांनी तुजो मोग चाखलो, तेच भाशेन ह्या वेळार तुजे कृपेन बरोवन आमी चाखूंक आशेतांव आनी तें घडून आमचे सवें हाड. कितलो तुजो मोग रुंद, कितलो लांब, कितलो उंच, कितलो खोल, तुजेच कृपेन आमी शकतले. जेजू, आमच्यान वो तुजो मोग परिपूर्णतायेन वळखूंक नजो. पूण तुज्या मोगाक लागून जितली आमी तुका शरणां वेताव, तितलो तूं आमकां तुजो मोग अणभवंक दितलोय आनी तो आमी चाखतल्याव, पळयतल्याव. आनी हे परी दिसाच्या दिसा आमी तो परिपूर्णतायेन अणभवूंक लागतले. हें सगळें तुजें देणें. जेजू, ह्या वेळार तुजे बरोबर हो वेळ सारतना जीं आमकां सगळीं लागून आसात, आमचीं घरचीं, तांचें जिवीत आमी तुजे स्वाधीन करता. तांची आठवण करून तुमी आतां जेजूच्या ताब्यांत तांकां करात. कसली गरज तांच्या जिवितांत आसा ती जेजूक सिद्ध करात. कळयात. जेजूशी हाडून ताणें ताका स्पर्श करचो आमचे उद्देशी, आनी हे परी तांकां पेकोणी दिवची म्हणून हो हेतू आमच्या काळजांत आसूं दी. घरच्यांकूच न्हय, पूण जांकां तुवें आमच्या जिवितांत हाडलें, ही तुजे सवें आमचीं घरचीं जातात. कित्याक आमी सगळीं एकेच तुजे कुडीची पाळां, सांदे, पानां, फळां. त्या सगल्यांक आमी तुजे स्वाधीन करता जेजू. तुजो आशिर्वाद तांचेर सगल्यांचेरूय तूं घाल.
तांकां सर्गींचो उणो दिलोय. सगल्या स्वादाचो उंडो तो. प्रार्थुया. देवा एका अजपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. Page 13, A26. Sogli ami ektai zahuya, sogli ami lagi sorya, donya deva akanuya, anandamso tagasoya, tarona tu korop dunya, jivita tu soru dunya. Amkamurgyak tu vartakoy, tuja rashad warun pavoy. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणींनो भावनो, आतांच आमी जेजूक वंदन महिमा दिलेली आसा. ताचे बरोबर हो वेळ चल्लेलो आसा, ताका भोजलेलो आसा. आमी ताच्या मोगान अदीक आनी अदीक वाडत आसा. तर आमी देवाक आर्गां दिवया, कित्याक ताणें दर काळार कितल्याशा जाणांक आपली कुरपेन बरोवन उपजयलेले आसा
आनी ते आमकां नमुने जाल्ले आसात. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी भाग्यवंत कायतान यादनीक आजचें फेस्त समरवता. पूण आनिकूय आसात पयल्या शेकड्यांतले म्हूण न्हय तूं. भाग्यवंत शिस्त, श्रेश्ठ गवळी आनी सांगाती सगळे रक्त साक्षी. जेजू पासत जेजूच्या मोगान बरोवन दुसऱ्यांक ताणें जेजूचो मोग दाखयला. वायट करूंक ना, बरेंच केलेलें आसा. कायतानान आपलें जिवीत देवाक ओपून दिलें. इतलो तो बरो आसलेलो, हुशार आसलेलो, गिन्यानानीक मोतीन धाकटोच आसतना ताका सांत म्हणटाले. पूण मागीर ताणें आपलें सगळें जिवीत जेजूक भेटयलें आनी प्रत्येक वेळा तो एका ना दुसऱ्या गोठांत जे एका वांगड्या बरोबर बरें करीत आसलेलो. शेकी ताणें एक गोठ स्टार्ट केलो, ताका त्या तिन्स म्हणून लागूंक लागले आनी ताणें खूब बरें केल्लें आसा. ताचे उद्देशी त्या काळार 16व्या शेकड्यांत एक बांक स्टार्ट जालो. पळयात कशे भशेन ताणें लोकांक पयशे गोळा करून कशे भशेन ताचो वापर करूंक जाता तें शिकयलें. आदीं कितें करतालो लोक, फकत पोतयांनी घालून दवरतालो, आतां पर्यंत कोत्ता म्हूण न्हय. पूण बांकांत घातले तर पयशे आनीक वाडटात म्हणून हें ताणें लोकांकूय दाखयलें. पूण बऱ्या पासत, वायटा पासत न्हय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां बरो वावर कोत्ता, देवाक कारकां दिवया आनी आयज ताचे भोव पवित्र काळजाची आमी आठवण कोत्ता. पयलो सुकरात जावन आसा, तर आमचें सगळें जिवीत जेजूच्या स्वाधीन करून अदिकान अदीक ताका एकवटोंक आमची पातकां कबूल करया आनी पातकांतली जितली सुटका आमकां मेळटा तितली आमी भितरल्यान स्वतंत्र जावन ताच्या मोगान भरून येवपाक हे मागणें आतां बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुदांसांक वार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोरपोदेदार आनी सोर मोगाळ बापा, भाग्यवंत कायतानांक तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची जिविताची चाल दवरून तुवें कृपा दिली. ताचे देखीन आनी विनवणेन आमचे जिणेंत तुजेर थीर विस्वास ठेवूंक आनी सदां सोर वस्तूंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक आमकांय तुजो आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. नाहूम प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शुद्ध संदेश हाडपी, शांती परगट करपी, दोंगरा वयल्यान पळे धांवून येता निरोपी. जुदा तुज्यो परबो सोंबरूंक लाग, तुज्यो आंगवण्यो पाळ, कित्याक तुजे वाटेंतल्यान खोटो दुस्मान आनीक येवचो वेळ ना. ताचे सारको बोस्म जाला. होय, सर्वेस्परा नव्यान लायतलो जाकोबाचो दाका मोळो आनी इस्रायलाचो दाका मोळो लुटणारांनी ते लुटून व्हेले. तांच्यो कांद्यो मोडून घाल्यो. रोगतांत बुडलोल्या शाराचें कोटा, फोटींनी बोल्लोलें लूट मारून ग्रेस जालें शीं आसलोलें चोरयांचें, चाबुकाचें फोटकें, चोकरांचें खोल बोबाल, घोडे फेर मारतात, गाडयो हालतात दोलतात, घोडेस्वार झुजाक वेतात,
तलवारी जोगजोगतात, बाळे लोकतात, गायाल जाल्ल्यांची खातोड, मेल्ल्यांच्यो राशी इस्पा भायर मोडली. ते मोद्यांक आदलोन पडटात. हांव आतां तुजेर गाण होळशीक ओडटयतलों, तुजो आब्रुमान काडटलो, तुका सोबे माजार लॉस करतलो आनी तुका पळयता तितलीं तुका पाठ करून म्हणटलीं, निनिवेचें निसणतोण जालें. कोण ताचे चुचुरे दोरीत, ताका बुजवण दिवपी खंय मेळत? देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. म्हणुया, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. लागींच पावला तांचो भस्म करचो दीस. तांचें निर्मण गोडगोडीत येता, कारण सर्वेस्पर आपले पोरचेक लीत करून दितलो. आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांवूच तो म्हूण आतां ओळखून घेयात. म्हज्या वांगडा आनीक देव ना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांव कास लायतां तेन्ना हांवूच बरो करतां. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. म्हजी जिगजिगीत तोरसात पाजून हाडटोच निती वाटेन हांव उबो जातलों. म्हज्या दुस्मानांक नव्यान दाखयतलों. म्हजो द्वेस दवरतल्यांक हांव परतून फारीक करतलों. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गार. Sorbes borak soy, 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 soy, soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच पागी. सोर्गींचें राज खरेंच तांचें. Sorbes borak soy, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हज्या पाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशांक कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेदना जोण एकल्याक ताच्या करण्या पोरमोणे इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा आसात तितलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळोवचे आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, जितली आमी जेजूक एकवटोन जिवंक लागता तेन्ना आमच्या जिवितान तो आमकां आपली शांती हाडटा. तो जाता आमचो आनंद. आमी खूब वस्तूंनी आनंद सोदता न्हय,
आमकां जाय पळय तें मेळ्ळें म्हणटच आमकां एक आनंद मेळटा, पूण तो वस्तूंचो मनशांचोय आनंद आसा. म्हाका तो कोण मनीस जाय जो म्हाका समजता आनी म्हज्या सारको तो वागता, हे भशेन तें मेळ्ळें म्हणटच धादोशी जाता. पूण ती आमकां धादोसकाय हाडूंक शकना. फकत जेजू, कित्याक तो देव जावन आसा. देवान आमकां आपल्या पासत केलेलें आसा, तर फकत ताच्यानूच आमकां तो मोग दिवंक जाता. हो मोग देव जावन आसा, तेन्नाच की आमी आनंदान बसता. वस्तू मोग देव न्हय. ताका लागून ह्यो सगल्यो पळय वस्तू आसा ताका तर आमी देव म्हणून मानीत जाल्यार आमी एकदम निराश जातले. पयले सुरवातेक समजना, पूण मागीर तांचें कांय करूंक जायना. पूण जितली आमी जेजूच्या मोगान जियेता तितली ताचे सारकी आमकां कोश्ट खुरीस भोगूंक पडटले. तेन्ना आमी कशे भशेन जियेता तें आमी मनांत हाडया. तेन्ना आमी भिवंक फावना. कितेंय तर आमकां घडटा ताका आमी आजीर जावया. आजीर जालें की ना ताचें सवें आमकां घोटाय मेळटा. तातूंत पडना जावच्याक, पूण तें जेजूच्या स्वाधीन करून आमी ताचेर विजय जोडच्याक. हें सोंपें न्हय, पूण प्रॅक्टीस करूंक जाय. हिंची वस्त तर आमी प्रॅक्टीस करीत जाल्यार तातूंत आमी बरीं जाता. आमकां एक वाद्य वाजोवंक जाय जाल्यार गिटार, ऑर्गन, वायलन, रेबॅक, जाल्यार प्रॅक्टीस करची पडटा. रांदपाक पर्यंत बेश्टेंच रांदूंक जायना आमच्यान. ती सोयी करून घेवंक जाय, मागीर तें आतार येता. उलोवंक जाय, कांतार करूंक जाय जाल्यार तेच भशेन सगल्या ह्या देण्यांनी आमी जितली देवाक ओपून ती वापरूंक लागता तातूंत मागीर आमची प्रगती जाता. प्रगतीच न्हय, पूण आमी दुसऱ्यांची भावनाय उखलून दवरता. हे परी तातूंतल्यान आमी देवाक महिमा हाडूंक लागता. पूण आमच्यान जेजू भशेन जिवीत जिवनूय देवाक महिमा हाडूंक जाता. जितली आमी कश्टवता हाचेर मातसो आमी नियाळ करुया. कश्ट आमकां सगल्यांकूच आसात. हिंचे स्थितींत आसूं आमी, हिचोर ना हिचोर आमकां कश्ट भोगचे पडटात. थिंचोर आमी भिवंक फावना. थिंचोर आमी जेजूक आजीर जावंक जाय आनी ते वस्तू जेजू सवें दवरूंक जाय. आनी तो मागीर तातूंतल्यानूच आपलो अणभव आमकां दितलो सोडवणेचो. आनी आयच्या हातून स्तोत्रान आमी म्हणलेलें आसा, पळयात, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तर ताचेर आमी विस्वास दवरया. तो आमकां सगळें बरें करतलो. आयच्या पयल्या वचपान आमी कविता आयकलेली आसा. नाहूम एक कवितेन तो आमकां दाखयता कशे भाशेन असिरियाचो लोक म्हणून तूं निनिवेक खूब त्रास दिता. वय ती बरी जिये नासलेली म्हणून देवान तें बरें तांकां मातशी शिटका दिवपाक, रिस्केर हाडपाक तें केल्लें. पूण ती कितें करतात, येतात आनी सगळें झंपोवन सगळें काडून तांकां मारून उडयतात आनी चड करता, भस्म करता तांचो. आनी तशें करूंक फावना म्हणटा नाहूम. नाहूम म्हणटा तांकां आनीक पिडापीड दिवंक जाय, देवान ती दिवंक जाय. आनी ते भाशेन आमी तर दुसऱ्यांक पिडापीड दीत जाल्यार आमकांय मागीर पिडापीड मेळटलीच. म्हणून हें ताणें हें दाखयलेलें आसा आपले कवितेंत. पूण आमी आयज कितें म्हणून आमच्या मनांत आनी काळजांत दवरया, एकूच, जेन्ना आमचेर कोश्ट येतात तेन्ना ते देणें कशें आमी पत्करया. तें मातशें सोंपें न्हय, पूण तें देणें कशें पत्करलें की ना आनी जेजूच्या ताब्यांत केलें तो तें बदलतलो आनी ताचे कृपेन भरून आमकां तातूंतल्यान अदीक आनी अदीक मेच्योर करतलो. मास आमी हाडलें म्हणटत ओ वेडदूर हाडली म्हणटत तशीच आमी ती दिना खावपाक. ती कातोत्ता न्हय, ताचे कुडक्यो कोत्ता. तें कातोत्ताना ताका दूख लागता आसतली न्हय. मागीर तें आमी
उकोडटा तेन्नाय खूब त्रास आसा, पूण मागीर तें तयार जालें म्हणटच आमकां बरें लागता न्हय. तेच भाशेन आमचें जिवितूय घडोवन येता. तर हे भाशेन घडोवन येवच्याक आमी सदांच जेजूक हाजीर जावया. आत अशें वणटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान सारको भरोन येता आनी ताचे विरेत आमच्यान जिवंक जायना. सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचें सरशिल्लें भायर सोदता, पूण आमी तें भायर सरोंक तें मनांत हाडूंक जाय. कितें म्हणून आमी नखो, पूण जीं चिंतना, जीं भावना, ज्यो आठवण्यो, जे मनीस, जे प्रसंग आमच्या जिवितान कसलेंय तरी दूख वो आडखळ हाडटा, तें सगळें ताचे स्वाधीन करया आनी तो तें बदलून आमकां बरें पयतेन दितलो. आमचो मनोभव बदलतलो आनी आमी ताचे सारकीं मोगान जिवंक लागतले. हे कृपेन बरोवन आतां आमी सगळ्या संवसारा पासून मागया. सोरपोदेदार आनी काकूळट सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 34, C15. Deva udor ami gedla, taka ami sobab dila, sobab saudi jividazo moga gele bedovlezo baba duje udor manda moga tuka जीवित मामता बाबा तुझे उदर माता मोगान तुका जीवित मामता बाबाक समोर पिले जीवित ताच्या उतरार बांदून हाडूंक हेच पेटोवनेन जेजू वरवीं आत्म्याचे बोल आमचेर देंवता. म्हज्यो भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे असुकतायेक लागून आमी पोत्तून तुका अकमान कोत्ता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकळुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सोर्व कालयेन सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोणवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सुबेक फुटली जोर. सुडवणेचे झोरींत संतोशान तान बागोवच्याक
आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवणार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र, पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र, पवित्र दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो टुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव, आनी एकाशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर, आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरो सदून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. भयणीनो भावनो, जेजून आमी मागलोलीं आसा. आमच्यान केन्नाच ताचे सोरशिल्लीं दोशी जावंक जायना. मनांत आनी चालींत घोडेक आमी तशें करीत पूण तो आमचे भितर आसा. ताका केन्नाच आमच्यान सोडूंक जायना. तो आमकां केन्ना सोडिना. पातकां नासलीं की ना तो आमचें पात तो कापणाचेर घेवन आमकां सुटका दिता. इतलो जावन आसा ताचो मोग. तर सगलीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी काळजांत धरून जेजूक एकवटोन ताचे बरोबर म्हणया, आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी.
सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. पेज 62 D28. Moja Jevna Geya Baboin Koshi Basa Moja Kuni Rakta Koshi Nado Saya Moja Jevna Geya Baboin Koshi Basa Moja Kuni Rakta Koshi Nado Saya Jesu Cividushi Saudi Cividamci Jesu Cividushi Saudi Cividamci. घेदोन्या म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे परमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. Amen. मागुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं स्वयंमा व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. अशें तुज्या पुता जेजू सोरशीं आमकां उदीक उदीक ओडून घे आनी आमच्या भावां भयणी सोवें तूं खरेंच जियेताय म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. Amen. भयणीन आनी भावनो, आयज आमी जेजूक एकवटोन हें मीस सारलेलें आसा. ताच्या मोगांत आमी उदीक उदीक वाडूंक जाय म्हणून दर शुक्रारा दीस आमी सगळेंच आमचें मन आमचें काळीज ताका आमी भेटयता आनी तो इतलो मुरगोडटा की तो आमकां सगळें बरेंपण फाव करता. ह्या आशेन ह्या बोरवाशान ताच्या मोगान बरोवंक आतां आमी सगळीं जाणां आशिर्वाद घेवया.
सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्पू दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज 96 F22. Soi hawa sa, soi